त्या दिसता त्याचे भितरले दोग जाण जेरुसलेम थावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवाक वेताले आनी जे सगळ्यांक व्हडलें ताचे गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले आनी अशें जालें ते एकामेकाक लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद आपुणूच लागीं सरून तांचे बरी चलूंक लागलो पूण ताका वळखना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितें शायलेलें ताणें म्हणलें एकामेका लागीं तुमी कोत्तात त्यो गजाली कसल्यो चितेस दुखेस तोंड करून ते थांबले क्लियोफास नांवाच्या तातल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें तूं एकलोच जेरुसलेमांत हो मनीस कितें थंय ह्या दिसांनी घडलां ताची तुका कांयच खबर ना हे उतराक ताणें म्हणलें कित्याची जेजू नाजारेतकारा विशीं घडला ताची मागीर मोइजेसाने सगळ्या भटनारांक मेरेन आपल्याक लागता तितल्या शास्त्रांचो ओढ तांकां सांगूंक लागलो इतले म्हणसर ते वेताले त्या गांवां लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें पूण ताणें परतून म्हणलें आमची शिरावत सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी तो ताचे बरी रावूंक गेलो ताचे सांगाता जेवणाक आसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो आशिर्वाद म्हणून तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेन्ना ताचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो पूण तो तांच्या दोळ्या मुखार वेलो नाच जालो तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो ओढ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरले भितर उलपताले न्हय आपणानो आमच्या निराशीपणान आमच्या दुखान आमच्या कश्टांनी जेजू आमच्या सांगाता चलता अदीक करून पवित्र मिसाचे भेटेन जेन्ना आमी वांटो घेता जायते फावटी आमी कळखो ना पूण जेजू ह्या उंड्यान आसा तो आमच्या काळजान येता आनी ते पासत आमच्या सांगाता राव म्हणून आमी मागणी करूंक जाय एकदां जेजूचें बळ घेतलें ताका आमी वचून वेता थंयसर पुरगटूंक जाय